टू फॅमिली कशी आहे तुम्ही बरी आहे न्हू कित कोताली आनी च्या पिली आमी बी च्या पिले आतां आनी च्या पिले म्हणजे इवनींग मॉर्निंग न्हू ब्रेकफास्ट इवनींग ओके आनी आतां आमी डिनरा रेडी कोताय डिनरा न्हू हांव चिकन नूडल्स कोता थोड्योश्यो कोता सो हे मुगेली इनग्रिडियंट्स हांव कितको कोत्तें शेअर करता तुमचे कडेन आनी मागीर तुमकां लायक जाता जाल्यार कमेंटा सांगल्यार जाल म्हाका आनी ट्राय कोरे रेसिपी हेचेर हो शेण हेचेर हांगा पेटा हालो म्हणटरी जालो तो लॉज येता तेका उलोवपा लॉस जाता उलोवपा सोदना ओके सो हे आतां इनग्रिडियंट्स आतां स्टार्ट कोता ओके सो गायज न्हू हांव नूडल्स कोता चिकन नूडल्स हेच हांवें चिकन नूडल्साक नूडल्स घेयले बॉयल केले ओके ते बॉयल करून दवरले 1 पॅकेट आनी हेंचें चिकन बॉयल केलां ते श्रेड केलां पिसुळ्ळां ओके आनी 1 एग हेंचें आनी ही कॅबेज अशें करून फायन कट केल्या हो कॅरट तोय फायन कट केला ही कॅप्सिकम आनी चोय गार्लीक धाकलीशे गार्लीक बारीक फायन कट केले हेचोय आनी हो स्प्रींग ऑनियन हो ऑनियन 2 ऑनियन ते स्प्रींग ऑनियन आनी तेजी मागीर लिव्स ओके ते बारीक कट केला आनी हांव यूज करतलें 1 मॅगी घातलें आनी रेड चिली सॉस डार्क सॉस आनी ग्रीन चिली सॉस यूज करतलें आनी पेपर घातलें तूं हा पेपर 1/2 टेबल स्पून पेपर घातलें ओके आनी आतां हांव हें फ्राय कोता दाखयता आतां न्हू हांवें फ्रायींग पॅन दवरलां गरम केलें तें आनी आतां हितून ऑयल घाता ओके आतां न्हू हिचो गार्लीक घाता मातशें सॉटे कोत्ती आनी न्हू कॅबेज घाता हो ऑनियन घाता तोय सॉटे कोता आतां न्हू हे कॅरट घाता तेय सॉटे कोता आतां न्हू ही कॅप्सिकम घाता आनी भाजीता हांव अशें सॉफ्ट जावपा जाय ते हितून सॉल्ट उडयता हांव आनी हेंचो हें चिकन घाता बॉयल केलो न्हू श्रेड करून दवरलो हेंचो हें मिक्स आतां न्हू हितून चिली सॉस घाता 1 हो ग्रीन चिली सॉस घाता सगळें न्हू 1 टेबल स्पून घायला हें डार्क सॉस रेड चिली सॉस ग्रीन चिली सॉस कित्याक मागीर क्वॉन्टिटी धाकलें पॅकेट तें व्हडलें ना तेका लागून वचय डार्क सॉस आतां न्हू हितून हांव ह्यो नूडल्स घाता ओके हे आमगे आतां डिनराची ओके हे बरें मिक्स करून घेता अशें करून आनी आतां तितून अशें हाफ घाता हांव टेबल स्पून पेपर मिक्स करून घेता हेचो हांव तांती कोता पोड कोता मागीर तो स्क्रॅपर एश कोन्न मागीर घातलें हितून हांवें मीठ बी घायलां हांव एश कोन्न कोता एश कोन्न हेचो मगे जालो पोडो आनी हें न्हू मिक्स कोता हितून हेचो हांव एश कोन्न बरें मिक्स करून घेयलां आनी तें केलां आनी आतां तेजे वयल्यान स्प्रींग ऑनियन उडयता हेचो हें स्प्रींग ऑनियन आनी मॅगी घातलें टेस्टा हेचो हांव मॅगी एश कोन्न 1 मॅगी घायल्या बरें मिक्स करून घेता हेचो मगे जालो आतां चिकन नूडल्स ओके आतां प्लेटींग घाता आनी दाखयता तुमकां हेचो मगे रेडी जालो तुमी बी एश कोन्न ट्राय कोराय ही मगे रेसिपी आनी मागीर म्हाका कमेंटा सांगलें जाल्यार ओके न कोताय हेचो तुमकां टेस्ट करून दाखयता ओके बरो जालो तुम्ही भी एश कोन्न कोराय ट्राय कोराय ओके till then bye take care love you all